देवाच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाचे पदवीन बांदलोले मोलो पळोवन सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाची व्हडली मूर्ती कोतुमानी हाडून सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. आयज आमी मागणी करुया मॅक्सिमियन लुईस हाच्या आत्म्या पासत. तेच परी मागुया खेरीत भाशेन रोलेंडा डी सिल्वा हिच्या आत्म्या पासत जावन आसा पयल्या वर्साचो मरणाचो उगडास. तेच परी ह्या भाव भयणीच्या आत्म्या पासत मागुया मिलाग्रीस आनी कॉसेसांव रॉड्रिक्स, सांतान आनी लिओपोल्डीन डायस, लुसी फर्नांडीस, रेमंड डुल्सिन विलियम आनी मायकल सिक्वेरा आनी क्रास्टा फॅमिली मेंबर्स, मेरी सिल्वेरा, लुईस मॅन्युअल फेर्नांडीस, हिपोलिटा एंड पिटेरिया डायस एंड मेलेले फॅमिली मेंबर्स, फ्रांसिस आनी हेलेन डिसूजा आनी मेलेले फॅमिली मेंबर्स, अगस्टिन आनी विक्टोरिया डी सिल्वा आनी मेलेले फॅमिली मेंबर्स, आर्गांदिया बाळका जेसूक आनी सांत आंतोनीक. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मंगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. खालसंदान दुगदोरतेल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान नाडला. किरिये लेइसन, किरिये लेइसन, तूं पातक्यांक आपूंक आयलाय, तूं पातक्यांक आपूंक आयलाय. क्रिस्ते लेइसन, क्रिस्ते लेइसन, आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. किरिये लेइसन, किरिये लेइसन. सरपोत वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुज्या पुतान स्वर्गात सोडून वेचे आदीं आपल्या शिसांक पवित्र आत्मो बासायलो. जशें तुमच्या आत्म्याक पळोवन तुवें तांकां सर्गीचे जानवायेन भरले, तशें आमकांय त्याच पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भर म्हूण मागतां. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ताक उदेशी तो तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. धर्मदुताच्या इतिहासावेलें वाचप. अंतियोकेक थोडो वेळ रावतोच गलासिया आनी फ्रिजिया प्रांतांनी भोंवून पावलू सगळ्या शिसांक गोठाय दितालो. सॉलमान अलेक्झांड्रियेचो आपोलो नांवाचो एक जुडेव एफेस शारांत आयलो. तो उलोवंक सुडसुडीत आनी पवित्र पुस्तकान गळगळ्ळो. सोम्याचे वाटेची ताका बरी शिकोवन दिली आनी तो आत्म्याचे व्हडले उर्बेन उलयतालो आनी जेसू विशीं बारीक बारीक खबर सारकी सांगून शिकयतालो. पूण तो फकत जुआंवाच्या स्नान वळखतालो. देवस्थानान तो व्हडा धिरान उलयतालो तें प्रिसिल्लान आनी आक्विलान आयकलें तेन्ना तांणी ताका आपणाशी वेळो आनी सोम्याचे वाटेची ताका बारीक समजणी दिली.
आखायेक वचून आपोलोन खुशी दाखयली तेन्ना भाव भयणांनी ताका उर्बा दिली आनी ताका बरे भाशेन घेयात म्हूण शिसांक बरयलें. तो थंय पावलो तेन्ना देवाचे कृपेन भावार्थ्यांक ताणें खूब आदार दिलो. सोबेमाजार तो जुदेवां कडेन बोलान वाद विवाद चलयतालो आनी पवित्र पुस्तक विस्कोटावन जेजू अभिशेक म्हूण तांकां दाखयतालो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा. आनी एक फावट, आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा. सोमेस पोरसानो ताळयो पेटात, संतोशाचे उल्हास सोडून देवाची वाखाणणी करात, कित्याक भोव व्हडच्या सर्वेस्पराचें मनशांनी भें धरचें. सगळे पृथ्वीचो व्हडतो राजा तो. जबाब, आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा. आख्खे पृथ्वीचो राजा तो. सगळे तुमचे निपडायन ताच्या मनाक वासंत्रां वाजोयात. राष्ट्रां वयर देव राजवट चलयता. पवित्रायेच्या सिंहासनार बसून तो आपली जाडवडकी चलयत आसा. जबाब, आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा. जेजू म्हणटा, हांव बापासून उपजला आनी संवसारांत आयला. आतां संवसार सोडून हांव बापाशी वेता. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुवा वापरपणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितेंय मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो. अजून पर्यंत तुमी म्हज्या नांवान कितेंच मागूंक ना. मागात आनी तुमकां मेळटलें आनी असो तुमचो आनंद पूर्ण जातलो. हें सगळें आमी तुमकां वपारींनी सांगलां, पूण असलो वेळ पावत आयलो की हांव आनीक तुमचे कडेन वपारींनी उलोवचो ना, पूण बापा विशीं उगडापी उलयतलो. त्या दिसा तुमी म्हज्या नांवी मागतल्यात आनी तुमचे खातीर हांव बापा लागीं मागतलो म्हूण हांव तुमकां सांगिना. कारण बाप खाशात तुमचो मोग करता, कित्याक तुमी म्हजो मोग केला आनी हांव देवासून उपजला म्हूण तुमी विस्वास दवरला. हांव बापासून उपजला आनी संवसारांत आयला. आतां संवसार सोडून हांव बापाशी वेतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगळ भाव भयणीनो, कोणाच्यानूय जेजूची बरी खबर शिकोवंक जाता अशें आयचें पयलें वाचप आमकां दाखयता. दोरदूत न्हय, ती प्रिसिल्ला आनी आखिला हीं आपोलोक आपल्या घरा आपयतात आनी सोमया जेजूची बारीक समजणी दितात. आनी ही शिकोवन स्विकारून आपोलो सोबेमाजार वेता आनी जेजू अभिशेक म्हूण परगोडटा. आपोलो भाशेन आमकांय आपोवणें आसा जेजूक उतरान तशें कोरण्यांत परगोटूंक. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां सांगता की जेजूचेर विस्वास दवरून जेजूच्या नांवान मागणें केलें जाल्यार मागलां तें आमकां मेळटलें आनी आमचो आनंद पूर्ण जातलो. पयले सुवातेर जेजूक परगोटूंक आनी दुसरे सुवातेर जेजूक विस्वास दवरून मागणें करूंक देवाची कृपा मागुया. आनी जेजू आमकां सदांच गरजेन पावता देखून जेजूक आर्गां दिवया. आमेन.
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांनो उडो भेटयता प्रेतुमिंदिला मनशाबावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो सासना सासनांक देवाक सोय सोय सासना सासनांक देवाक सोय सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता दाखवालेन दिला मनशाबावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवण सासना सासनांक देवाक सोय सोय सासना सासनांक देवाक सोय सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपत बेदारो देवा बापाक मानता तसलें साव म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक सर्वेस्परा प्रसन्न जावनी देणी पवित्र कोर तुका आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी या आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सतकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळांत तुजे मोहिमेचे किर्ती आनी वाखाण निवडट्या दोबेजान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बली आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता एकदां बरी जावन मारलेलो आनी तो मरना पूण सासनाक आसा जिवो देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गेचे सर दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यान दारून निमेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पदकाचे भोगसोणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरात
बावटाचो कूट परगटुया तुझ्या खुर्सानी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवंडारा आमची सोडवण कोर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सगळे स्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेमोन बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनीकी वर्गां बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागीवोन जुसे तिच्या पोती सांगाता बागीवोन दोन दुतां आनी सत्कारी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालमेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळे स्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शाणोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिसकार आनी तुजे खुशेपद म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सोरां घाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां.
तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये, म्हज्या काळजांत रावूंक ये. सोम्या जेजू, ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. सोम्या जेजू, ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. बापा कडसून देवून आयलोय, आमचे सारको मनीस जालोय. सासणांक तुजें येवजण जालें, आमचे मोदें पिडार करचें. सोम्या जेजू, ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. सोम्या जेजू, ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. सोडपदवेदारा आनी काकुतकार देवा, तूं समोक सगले रचणेक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात, हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. जेजून आपलो गवळीक वावर ह्या उतरांनी सुरू केलो. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक, कुर्ट्यांक परतून नदर दिवंक, सुलमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराचें उपकाराचें वरोस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. पवित्र आत्म्याच्या मार्गदर्शन ना जाल्यार कोणाच्यान जेजू सोमी म्हूण परगटूंक जायना. आबा बापा असो उलो मारतलो आपल्या पुताचो आत्मो देवान आपणांत थावन धाडून आमच्या काळजांनी घाला. पवित्र आत्म्याच्या येण्याचे परबेची तयारी करतना जेजूचे पाटलावदार कशे आमच्या मिसावान आदार आमकां मेळच्या, त्याच पवित्र आत्म्याची देणी आनी फळां मेळूंक आमी आतां मागणें करुया. हे पवित्र आत्म्या आमचें जिवीत बदल. हे पवित्र आत्म्या आमचें जिवीत बदल. जाणवायेचें आनी समजणेचें देणें म्हाका दी. बुद्धीचें आनी पोसवेचें देणें आमकां दी. सर्वेस्पराचें वळखीचें, भक्तीचें आनी सोम्याचें विरांतीचें देणें आमकां दी. प्रिती मोगाची, खुशालकायेची आनी शांतीची कृपा आमकां दी. सोंसणीकायेची, दयाळायेची आनी बरेपणाची कृपा आमकां दी. उदारपणाची, दुलोबाची आनी विस्वासीपणाची कृपा आमकां दी. मानसुगेची, आपदोमावण्याची आनी निर्मळपणाची कृपा आमकां दी. प्रार्थुया. पवित्र आत्म्या उजवाडान देवा, तूं तुज्या भावार्थ्याची काळजां उजवाडायताय. त्याच पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं आमकां जाणवायेन भर आनी ताचे बुजवणेन आमकां खुशाल बरीत कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा,
ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रोगोत घेतलां. ताणें आपल्या उगडासाक हे संस्कार लेने जेवण आमी घेवचें म्हूण फॉर्मायलां. ह्या पोसोना वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडो म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सोडपोदविदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजू नाका म्हाका ग्रेसकाय, जेजू काणगे सोगली बळाय. तूंच जेजू तूंच म्हाका जाय, तूंच जेजू तूंच म्हाका जाय. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वचूं. आमेन.